Bakleva thing. I think Shette, not too sure about what it is. I mean, check it mode. I think it's a Bakleva Danda Kahiti Hazna. Now, committee issue ha. High Court ha issue and High Court committee Enkelia. Committee has been this has been issued notice and Kizalta. I exactly don't know what it is. But then poor party Kizale. ते घोडप घेना जाल्यार इफ द मुशयेचें जर तर होडी घाना जाल्यार त्रास जातले हांवें हाजोन पिडे जायत म्हूण हांवें इंटरव्हीन जालो आनी तें घालपाक येयलें बट विथ प्रॉपर परमिशन फ्रॉम द मामलादार नाव इफ दे हॅव एन इश्यू दे हॅव नॉट कम टू मी आय ओनली टूक अप द इनिशिएटीव हांवें इनिशिएटीव घेयली बाबा तेंकां पिडे जायना जाच्या हाजोन इतू वर्सांचे हाजोन आहा ते तेंगे इश्यू आहाय ते कितें पयशे आयले जावं कितें एकावंट जावपा जाय तेंगे इश्यू आहाय ते तेंकां कोन्नी आय एम नॉट विथ देर इश्यू तेंगे इश्यू आहाय ते कमिटी कडेन जावं मामलेदारा कडेन तेंगे चालून न्ही बट हाजोन पिडे जावपा जायना म्हूण तें घडप घेवपाक आमी परमिशन घेवन मामलेदाराको परमिशन घेवन सॉयल कन्जर्वेशना कडेन एस्टिमेट एप्रूव करून तें काम घेयलें आनी तितले पयशे फारीक करपाक तेंकां परमिशन दिलें आनी कांय ना नाव इफ दे हॅव इश्यूज if they come to me I would be very happy to settle it I have no issues तेंगेले किती इश्यू आहा हेंगेले किती इश्यू आहा मामलेदाराको बसून ते करपा आता I have absolutely no issue कित्याक हांव तेंचेर कोण तर न्ही हेंचेर म्हाका कितें जाय हाजोन बरें चल्लोलें गांव बरो चल्लोलो बरें कोण तें हाजोना जावं ती मुश्यो माणश्यो त्यो चल्लोल्यो दे आर आवर दे आर आवर लायफ लायन आमगे परंपरा ती आमगेली दायज तें they have to मूव काल हांव वचोन चोयन येयलां हाश्याच कोणा सांगलें ना हांव एकलो गेलां आनी उदक चोयन येयलां सगळें चोयन येयलां घोडप कशें जालें तें चोयन येयलां एकलोच कोण ना कमिटी मेंबर ना कोण ना कोणाकूय सांगलो ना कित्याक तें सारकें जालें काय म्हूण चोवपाक टू माय सॅटिस्फॅक्शन आय डोंट हॅव मच नॉलेज कित्याक हांवें केन्ना मुश्यो हाजना बाजना केल्लें बट अदमासान चोयन येयलां काल तें काम बरें जालां वायट जालें ना आनी मुगे मागणें आहाय तेंकां both the committee as well as the city we can always sit down together and settle the issues I have no problem मामलेदाराको बसपा आता मुगे घराको बसपा देखून करा ना मुगे ऑफिसांनी बसपा गरज ना पॉलिटिक्सान ना तूं मामलेदारा कडेन बसप्या आय हॅव गॉट नो इगोज गांवां बरें जाता जाल्यार आमगे इगो कितें करपाक सो आमी बसया आनी बरे भाशेन म्हणजे विथ प्रॉपर गायडन्स घेवन फ्रॉम द मामलेदार फ्रॉम द सॉयल कन्जर्वेशन विल गो हेड आतां तेंगे पयशे कितें पड तेंगे इश्यूज आहाय तेंगे हें आहा तेंगेले अकाउंट्स आहा I think the Mamladar should be fair enough to issue directions to submit the reports. Why it cannot be done? Everything can be worked out.